एट द सेम टायम म्हाका खबर आसा की एज अ विचारांनी पळयल्यार म्हाका नॅशनल हातून जे दुसरे जे डॉट एलायन्स आसा पळय आय डॉट कितें केल्या ती तातूंत खंयचो डॉट भायर केन्ना पडटा सांगपाक येना त्या एलायन्साचो प्रायम मिनिस्टर कसोच जावपाक जायना हातून हांव विचार आसा आतां हांव तें म्हज्या खातीर नेगोशिएट करूं म्हजो सपोर्ट हांव करचो ना हांवें म्हजे विचार लोकां फुडें दवरल्या आनी जाणी म्हाका सपोर्ट केल्या ते सुद्दां एक अत्यंत विचार करून वोट करतले अशें म्हाका दिसता सो जो कॅन्डिडेट आसतलो ताणें तांचो सपोर्ट जाणी म्हाका सपोर्ट केल्लो तो कसो मेळटलो एक आसा गूड गवर्नन्स ताच्या खातीर बाबूश सारके जे लोक आसा सरकारान तांचो कितें रोल आसतलो हो एक अत्यंत म्हत्वाचो भाग प्ले करतलो भारतीय जनता पार्टीचो सुद्दां जो कोर वोटर आसा तो अशें हांकां घेवन कितलो खूश आसतलो म्हाका ते कॅन्डिडेटान ठरोवचें पडटलें पण हांवें ओवरऑल देशान कितें जावंक जाय हाचेर हांव स्पश्ट आसा.